दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुझो सुमिया, हर एक घड़िए तू आमका दिता। दैविक स्पर्श तुझो सुमिया, हर एक घड़िए तू आमका दिता। दैविक स्पर्शान तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमका भरता। दैविक स्पर्शान तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमका भरता। दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान, दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान। दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत, दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत। दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुझे थंय। दैविक स्पर्शान तू ये धनिया, नव्या जीवान तू आमकां भरता। दैविक स्पर्श तुझो सोमिया। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। मोगळा सर्गींच्या बापा, तुका आमी अर्घां दिता। आयचे या सुबीस सुंदर दिसा पासो तूं तुका आज आमी प्रत्येक तरान अर्घां दिता। आमच्या कुटुंबां पासो तूं, आमचे आवय बापय, भाव भयणी, सयरी नेयरी आणि मोगाच्या सुमेस्त कुटुंबाच्या सांध्या पासो तूं तुका आमी धिनवासता बापा। बापा तुवें आमकां एक बरें कुटुंब दिलें, बरी मनशां तुवें दिलीं, एक वर्तें देणें जावन हें सगळें तुवें आमकां दिल्ल्याक तुका आमी अर्घां दिता आसतना प्रत्येक तरान आज आमी उडास करता आमच्या कुटुंबाचो। त्या कुटुंबांत देणें जावन तुवेंच आमकां दिल्ल्या कुटुंबांत भावार्थ आमकां शिकयलो, आमकां भावार्थ मेळ्ळो, भावार्थाचें देणें आमकां मेळ्ळें। मागोंक आमी शिकल्यां, मागणें करूंक आमी शिकल्यां बापा। आनी ह्या सुमेस्त ह्या सगळ्या देण्या बसो तूं तुका आमी आज अर्घां दिता बापा। तूं आमचो मोगाळ बाप जावन आसाय, आमी तुजीं भुरगीं। आमी तुजे कडेन मागता आसतना, भावार्थान मागता आसतना तूं आमकां आयकताय। आमचें हर एक मागणें तुका मानवता बापा। ह्या मागण्या बसोत तुवें आमचेर वतले हर एक आशिर्वादां बसोत, प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाचेर तुवें ओतिल्ल्या प्रत्येक आशिर्वादां, विसणार आशिर्वादां बसत तुका आमी अर्घां दिता। अर्घां तुका सुमिया जेसू, अर्घां तुका आब्बा बापा, अर्घां तुका पवित्रत्म्या, होगळाप तुका आब्बा बापा, होगळाप तुका सुमिया जेसू, होगळाप तुका पवित्रत्म्या, महिमा तुका आब्बा बापा, महिमा तुका जेजू सुमिया, महिमा तुका पवित्रत्म्या। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। अर्घां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू, आतां आनी सदां सर्वदा। आमेन, आमेन, आमेन। सर्वे स्पोर्ट तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू। सामाते वापरमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता। महिमा तुका सोम्या। माते वसो वांजेल आवस्वर 15 वोळ 20:51-20:8 पर्यंत। मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 15 verses 21-28. उपरांत जेजू 322 सरन तीर आणि सिदोनच्या प्रांताक गेलो। तेदवा त्या गावांतली एकली खाना अनगान स्त्री मुखार आयली आणि बॉब मारन
जेजूलागी म्हणाली, धनिया दाविदाचा पुता मुझी काकुळत कर, मुझी धू देवसार लागून भोव सड वळवळता, पण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सहित म्हणना। थोड्या वेळान ताचे शीस येऊन ताचे लागीं परतून म्हणाले, तिका तिक्के दान सोडू, आमच्या फाटल्यान ती बॉब मारीत येता। जेजून जाप दिली, इज्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला। ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली, साहिबा म्हाका पाव। पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान सुन्यांक दिवचो समानय। तवळ ती म्हणाली, ते नीस धनिया, तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय। हे आयकून जेजू तिका जाप देऊन म्हणालो, बाये वर तो तुजो भावार्थ, तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जाव। आणि तेच घडये तिची धू बरी झाली। देवाचे उतर हे, ख्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी प्रत्येक एक विशेष घडीत आयच्या वांजेलांत आयच्या वस्पांत मातेवच्या वांजेलांतले आमी आयकले। एक खानान गान स्त्री आणि तिचो भावार्थ जेजू थंय। मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायतीं सवलां विचारतांव मागण्या विशींत। थोड्यांनी सांगलेले आमी आयकलां, कितले मागचे, कितले मागल्यारी देव आयकना, देव जाप दिना, मागोन मागोन आमकां पुरो जाले, देखून आमी मागचेंच रावयला म्हण थोडी सांगतात। देखून आमी कशें मागचें, कितलें मागचें, मागल्यारी देव आयकना म्हणून जायतीं आमकां सांगतात। आनी असलीं सवलां, असलीं जायतीं घडितां आमी आयकल्यांत। आमी नियाळे आज मागण्या विशींत। आमी तुमचे कडेन आज विचारल्यार एक सवाल, देव आमचे मागणें आयकता गी? खंडीत जावन आमी संगीत, देव आमचे मागणें आयकता, देव मागिल्लें सकड दिता गी म्हणलें सवाल विचारल्यार, खंडीत जावन संगीत, देव मागिल्लें सकड दिता। पळया आयचें घडीतच आमी इल्लेशें नियाळ केल्यार आमकां थंयसर कळटा। खानान गान श्री जेजू कडे मागणें करता, मागोंक येता। ती म्हणटा तिच्या दुवेक देंवसार लागला आनी ती भोव चड वळवळता, देखून म्हजी काकुळत कर म्हणून ती खानान गान श्री जेजू कडेन विचारता तिचें मागणें हें। पूण जेजू कितें तिका जाप दिता? ती जेजूची पयली जाप जावन आसा त्या स्त्रियेक। मातेवसो वांजेला वसर 15:20-23 देवाचें उतर आमकां सांगता, पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हणना। जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हणना। मोगाळ भाव भयणीनो, ही जेजूची पयली जाप ह्या स्त्रियेक। कानांगान स्त्रियेक जेजू कडे भावार्थ दवरन, जेजू म्हाका खंडीत जावन म्हजें मागणें आयकता, म्हज्या दुवेक बरें करता म्हणून पाती येवन आयिल्ले ह्या स्त्रियेक जेजू तावन मेळलेली पयली जाप जेजून एक उतर सयत म्हणना। मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायते पटी मागता आसतना आमी कितले मागल्यारी जेजू मावन, जेजू एक उतर सयत म्हणना। म्हणटात गॉड इज सायलंट, देव जापच दिना म्हणटात। तरी देव जाप दिना हाका हांवें म्हणचे। आनी एक अवतरांनी आमी म्हणयेत हें जावन आसा दैवीक नाखुशी, हाका आमी म्हणटा डिवायन डिसइंट्रस्ट। देव आमचे थंय
ना खुशी दखेता देव आमच्या मागण्यांक कान दिनातले बरी करता देव एक उतर सहित दिना वा एक जाप सहित दिना हे कित्याक मगाळ भावा आनी भयणी हांवें नियाळ करतासतना म्हाका भोगता खंडीत जावन थोडे पावटी देव आमकां जाप दिना देव मावून आसा जाल्यार हाका कारण आसा देव आशेता की हांवें आनी तुवें मागतासतना भावार्थान मागाचे हांवें आनी तुवें मागतासतना कळनासतना धैर्य साणिनासतना मागाचे धैर्य सुखनासतना मागाचे देखून थोडे पावटी कितले मागल्यारी देव मावून आसता देव आमकां जाप दिना म्हणले बरी आमकां भोगता कित्याक आमी भावार्थान कालतेपणान धैर्य साणिनासतना कळनासतना सुखनासतना निरंतरी मागाचे म्हण देव आशेता आनी देखून दैवीक ना खुशी तो दाखयता बायबलांत असले आनी एक घडीत आमी पळयता लुकाचो वांजेल तुमी काडल्यार लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 18 आवस्वरांत पयल्या वळींत जेजून एक ओपारी मुखांत ह्या विशयन आमकां सांगलां कळनासतना धैर्य साणिनासतना मागाचे म्हण तो सांगता लुकाचो वांजेल आवस्वर 18 पयली वळ देवाचे उतर आमकां वाचूंक मेळटा धैर्य सुखय नासता सदांच मागणे करी जय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली आनी ती ओपार तुमी जाणा आसात विधव स्त्रियेची आनी नितीकर्ताची ओपार ती स्त्री नितीकर्त सशीन वेता आनी मागता परत परत आनी नितीकर्ता खेरीक त्या ओपारेंत आमकां आयकूंक मेळटा तिका न्याय करून दिता तो वळू देव अशें सांगता जेजू अशें सांगता त्या खोट्या नितीकर्तान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय वय तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो ना गाय तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकय घळाय करीत गाय खंडीत जावन मोगाळ भावा आनी भयणी देव आमी मागतासतना भावार्थान खलतेपणी कळनासतना निरंतरी थोड्या वेळाक तो मौन जाला जाल्यारी जापूच दिना जाल्यारी उपरांत तो आमकां जाप दिता देखून ही पयली जाप ह्या स्त्रीयेक मेळलेली आनी असलीच जाप थोडे पावटी आमकां आमच्या मागण्यांती मेळटा मोगाळ भाव भयणो आतां दुसरी जाप ह्या खानानगान स्त्रीयेक मेळलेली मातेवच्या वंजलांत आवस्वर 15:20 आनी 4 वळ Matthew 15:24 शीस जेजू कडे सांगतात तिका तिक्के धान्य सोडू आमच्या फाटल्यान ती बोब मरीत येता आनी तेदना जेजू दुसरी जाप ह्या स्त्रीयेक दिता जेजून जाप दिली इज्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला पळया जेजूची जाप इज्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला तर ही स्त्री खानानगान परकी इज्रायल घराण्यांतली स्त्री न्हय जुदेव न्हय मोगाळ भावा आनी भयणी जुदेव समाजेन सयत स्त्रियांक स्थान मान नातिल्लें पूण ही स्त्री जुदेव न्हय परकी अनभवती खानानगान आनी हांगासर जेजू तिका दुसरी जाप दिवन म्हणटा हांव इज्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र आयलां सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला म्हणटा तर ह्या स्त्रीयेक तो म्हणटा हांव तुजें मागणें आयकना म्हणून तिका जाप दिना तो इज्रायलांक घरा मात्र आयिल्लो तिचे खातीर येवं ना म्हण तो सांगता जावं हें चिंताप जेजूचे न्हय ही उतरां वा हें चिंताप जुदेवांचे त्या समाजाचे जेजूच्या तोंडान घालां आसो पूण ही दुसरी जाप ह्या स्त्रीयेक मेळलेली जेजून तिचे मागणें आयकूंक ना थोडे पावटी मोगाळ भावा आनी भयणी आमी मागतासतना देव आमकां आनी एक रितीची जाप दिवंक पुरो तो म्हणटा नो
हांव दिना म्हण कित्याक अशें जाता धाकल्याक तुमकां हांव तुमच्या उडासा काडटा सां पावलान मागलें कोरिंदकारांचें दुसरें पत्र अवस्वर बारा थंयसर आमी वाचता सां पावलान सोम्या कडे 3 पौटी मागलें सां पावल म्हणालो म्हज्या कुडीन मासांत एक कांटो रिगला म्हणून आनी वो कांटो थॉर्न इन द फ्लॅश म्हणटा तेतून वो कांटो काड सुम्या म्हणून तो म्हणटा कोरिंदकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 12:8 ओळ वो दुस्मान म्हजे तान पयस सरो म्हणून 3 पौटी सुम्या लागीं हांवें मागलें 3 पौटी सुम्या कडेन आनी परत परत पावलान 3 पौटी मागल्यार सुम्यान तसो कांटो वो कांटो मासान रिगलोलो काडूंक ना बदलाक सुमिताका म्हणालो कोरिंदकारां बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 12:9 ओळ पूण सुम्यान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू देखून मोगाळ भावा आनी भयणी थोडे पोटी आमी मागणें करतासतना कितले मागल्यारय सुमी ना म्हणूंक पुरो वा ते मागणें तो आयकनातले बरी करूंक पुरो हाका कारण सुम्यान तसलें कांय आमच्या जिवितांत करी जाय म्हणून ना ते आमचे सकीस आमी करियेत ताच्या कृपेचेर होंदोन ताच्या आदाराचेर होंदोन आनी आमच्या सहकारान आमी त्या संगतीचेर वा त्या विशयाचेर जाचे पसत आमी मागता ताचेर जैत व्हरियेत धाकल्याक एक व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो एका प्रत्येक रतिरेंत आनी तो म्हणालो फादर हांवें मस्तू रतिर्यो केल्यात सुमार 30 आनी 3 रतिर्यो हांवें केल्यात ताणें म्हाका एक बूक दाखयलो त्या बुकांत खंयच्या वर्सा आनी खंय रतिर्य केल्ली सकट ताणें बरयल्लें सुमार 30 आनी 3 रतिर्यो खंयसर केल्यात खंयच्या वर्सा केल्यात ते सकट ताणें बरयलां आनी तें ताका कळीत आसा पूण तो म्हणटा आतां आनी एका रतिरेक आयिल्लो मनीस फादर हांवें मस्तू रतिर्यो केल्यो 30 आनी 3 रतिर्यो थंय हांगा विविध जाग्यांनी हांवें केल्यात पूण फादर म्हणटा पूण कितें पूण म्हाका सरो सोडूंक जावना मोगाळ भावा आनी भयणी हांगासर हो एक धकलो कित्याक ताका इतल्यो रतिर्यो केल्यार सरो सोडूंक जावना कित्याक 30 आनी 3 रतिर्यो केल्या उपरांत तो ह्या कश्टांतच वा ह्या ताळणेंत ह्या वायटांतच तो आसा हाका कारण देव गे देवा कडेन ताणें मागलां जावंक बरो 30 आनी 3 रतिर्यो आनी जायते पोटी मागलां खंडीत जावन आनी देवान ताका मागता आसतना कृपा दिल्या आदार दिल्या पूण हांगासर देवाचो आदार आसा कृपा आसा तें मात्र पावना देवाक आमचो सहकारी गरज एका हातान ताळयो पेटूंक जायनात मोगाळ भावा आनी भयणी जर तर आमी ताळयो पेटी जाय तर आमकां दोनूय हातांची गरज आहा देखून हांगासर थोडे पोटी आमी कितले मागल्यार ऑटोमॅटीक तेंच जायना देखून देवाच्या आदाराचेर आमी पाती येवची देवाचो आदार कृपा घेवन आमचो सहकार ताका आमी दिल्यार ताच्या आदारान आमच्या सहकारान आमी थोडे आमच्या सवयांतले आमच्या वायटांतले भायर येवयेत ही दुसरी जाप सुम्याची आतां मुखार आमी या आतां हे आस्त स्त्रीये ते आमी पळयता खानान गान स्त्री तिसरे पावटी सुम्या मुखार येता माते वसो वंजला वसोर 15:20 आनी 5 ओळ 25 ओळ ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली सैबा म्हाका पाव तिसरे पावटी सुम्या मुखार येवन सरपडता सैबा म्हाका पाव म्हणून मागता देखून सुमी तिका तिसरी जाप दिता सुम्याची जाप जावन आसा 20:16 आमी वाचता जेजून तिका जाप दिली घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान सुन्यांक दिवचो समानय घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान सुन्यांक एका रितीन मगाळ भवानी भयणी ह्या स्त्रीयेक ती परकी खानान घरन तिका
सुने मनोनो वा सुनेंक सरी केला कित्याक जिजू कोणाई की सुने मनतागी ना बिल्कुल ना हे चिंता आप जुदेवांचे जुदेव समाजेंद श्रीयांग स्थान न दिले तंचे एक मागणे असले सुम्या देवा तू एमका श्री जाऊन रसुनाय तू एमका एक सुने जाऊन रसुनाय देखून तुका हांव वर्गां दिता देखून जुदेवांच्या समाजेन श्रीयांग स्थान नातले ही श्री जुदेवने परकी तांकां परक्यांक आनीकी कितल्या कीळ दृश्टीन तांणी पळोवंक ना देखून जुदेवांचे चिंताप सुम्यान सुम्याच्या तोंडान हांगासर घाला सुम्यान तिका सुनेम ना पयले म्हणून न्हय पूण सुम्यान एक विशय आमी हांगासर समजता इल्लेशें राव म्हळें जावं ब्रो वेट फॉर सम टायम थोडे बोडी मोगाळ भावा आनी भयणी आमी मागत आसतना देव आमकां असली जापी दिता वा आमकां मस्त राखाचें पडटा थोडे जाप आमकां मेळोंक आमचें मागणें सुफळ जावं आमच्या मागण्याचो फळ आमकां मेळोंक आमी राखाचें पडटा वेट कित्याक ही तिसरी जाप म्हण आमी सांगयत सुम्याची मोगाळ भावा आनी भयणी हांव तुमचे मुखार दवरतां थोडीं कारणां आज कित्याक आमी कितले मागल्यार आमचे मागणे सुफळ जायना आमी राखा जय पयल्यान पयले कितले मागल्यार आमी राखा जय पडटा हाका कारण हायर पर्पज ऑफ गॉड म्हणटात देवाचो एक उंचलो उद्देश तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत वा तुका आसा जाल्यार तुवें राखा जय पडटा जर तुज्या जिवितांत देवाची मांडवळ देवाची खुशी देवाचें येवचें तसो इरादो उद्देश दुसरो तर तुवें राखा जाय बायबलांत आमी पळयता एक प्रत्येक घडीत जो आमच्या वंजलांत अवस्वर इकरा इकरा वा अवस्वर एक घडीत आमी वाचता थंयसर लाजराक पिडा आयली म्हणून लाजराचें मरण सुम्याक कोबार मेळ्ळी ताच्या इश्टाक लाजराक पिडा आयल्या तो कश्टांत आसा पूण सुमी लाजराक मेळोंक वा ताका जीवन करूंक वेता आसतना त्या वेच्या दिसा म्हणसर चार दीस उतरलेले म्हणटात लाजरस मरोन पूण सुमी हांगासर सांगता जो आमच्या वंजलावसर इकरा तिसरी ओळ सुम्या तुजो मोगो असो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणीनी जेजूक सांगून धाडलें ही खबर आयकतस जेजू म्हणालो जेजू कितें म्हणटा पळया ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा देखून आयल्या तर मुगाळ भावा आनी भयणी आमच्या जिवितांत जर देवाचो उद्देश आसा उंचलो उद्देश आसा हायर पर्पज ऑफ गॉड म्हणटा आसा तर आमकां थोडे बोडी कितले आमी मागल्यार इल्लेशें राखचें पडटा आनी दुसरें कित्याक आमी कितले मागल्यार आमची मागणी सुफळ जायना राखाचे दुसरें कारण राखूंक जावन आसा अनफॉरगिवनेस म्हणटात ना बुक्सने आसून आमी मागल्यार आमची मागणी सैत्य पोवटी सुफळ जायनात ना बुक्सने आमच्या मोनांत काळजांत आमी दवरला तर कोणायकी आमी बुक्सूंक पाटी केला तर आमची मागणी सुफळ जायनात आनी देवान जेजून आमकां सांगला मार्कस वांजला वसर इकरा 20:4-5 वळू देवाचें उतर आमकां सांगता देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकळ मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांस म्हूण सत्माना आनी तें तुमकां मेळटलेंस जेजू एक बसावणी करता मागण्यांत कितें सकळ तुमी मागतात मेळ्ळां म्हूण पतया तुमकां मेळटलेंस एक बसावणी अ प्रॉमीस ऑफ गॉड पूण ही बसावणी हे प्रॉमीस जारी जायचे जाल्यार जेजू एक शर्ती घालता शर्त कसले कंडीशन्स अप्लाय म्हणटात तें शर्त मुखल्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा मार्कस वंजला वसर 1:25 वळ ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे आसतना कोणाचेरी तुमकां कांय पुणी विरोध आसल्यार तें बुक्षिया देखून ना बुक्सने आसून आमी मागल्यार आमच्या मनांत काळजांत ना बुक्सने आसा तर आमची मागणी सुफळ जायना आमी राखा जाय पडटा
देव आमी बुक्षिता मनासर राखोंक बरो. आनी तिसरें कारण आनी एक हाचे विशयन जायत आसनांक आज समजोनी नामनीत नामनशांत दुभावना थोडे फावटी आमी कितलें मागल्यार आमची मागणी सुफळ जायना, मागण्यांक फळ मेळना, कारण इवल म्हणटात वायट. आमी खंयच्याय फितीसपणान मेतेर जाल्या तर खंयच्याय फितीसपणाक आमी हात घाला तर हेरां देवा बटल्यान आमी गेल्या आनी एका जाग्याक आमी गेल्या तर मगाळ बाबा आनी भयणी ते आमी वळखल्या शिवाय वा ते वळखून सम्याक आमी सम्या सरशीन पाटी आयल्या शिवाय आमची मागणी सुफळ जायना. बायबलान एक घडीत आसा दानियेल प्रवादी मागता, ताणे मागलेले जनवाय पसत खालतेपणा पसत ताचे मागणे देवान आयकले मागल्या दिसास, पूण ताका ते मागणे पावंक देवाचे उतर म्हणटा 20 आनी 1 दीस राखा जाय पडले 21 डेज. कित्याक थंयसर वायट वा वायटाच्या सक्ते निमती ताचे मागणे ताका मेळोंक वा ताका पावोंक जावना. मागिल्ल्या दिसास देवान धाडलेल्या दिसास ताका मेळोंक ना, पूण ताणें राखाचें पडलें. तर आमच्या जिवितांनी थोडे फावटी आमी असल्या संगतीन मेतेर जाल्या तर ते गुन्यांव आमी वळखूंक ना आनी सुम्या ते आमी पाटी येवना येवं ना तसल्या संगतीक पाट करूंक ना, तर थोडे फावटी आमकां राखाचें पडटा. अखेरीक निमाणे हांवें इतलेंच सांगचें, देव विविधतेनी आमची आमकां आमच्या मागण्यांक दिता. थोडे फावटी तो मौन जाता जावंक पुरो, ही सायलंट तो मौन आसा तर ताका कारण आसा आमी भावडटा आनी कलतेपणान तिरासनेन मागीचे. दुसरें थोडे फावटी तो आमकां नो हांव दिना म्हणटा, कारण ते आमचे सकेस आमकां दिल्ल्या त्या जनवायेन आमकां दिल्ल्या खरयेका देणे आमकां आमी तें खरयेत ताच्या आदारान आनी ताच्या कृपेन. तिसरें जर आमची मागणी सुफळ जायना तर हाका विविध कारणां हांवें सांगलें. पयलें ताचो उंचलो उद्देश आसा तर, दुसरें ना बक्षणे आसा तर, तिसरें वायट थोडे फावटी आमकां अडखळ हाडटा. पूण मगाळ बाबा आनी भयणी आमी मागचें रावोंक नजो. खानान गान स्त्रिये बरी सम्याचेर तिणें दिश्ट गेली, कसली जाप तिका मेळ्ळी, पूण तिणें ती जाप सुमी कसली ती जाप तो दिव तिची दिश्ट ताचेर वेली ना, ती घुस्पडोंक ना, तिणें भावार्थ सांडूंक ना, सुम्याचेर गेल्ली दिश्ट काडूं ना. स्वामी म्हजें मागणें आयकता म्हणल्या भावार्थान ताचेर गेल्ली दिश्ट काडिनासतना सुम्या कडेन तिणें मागलें आनी अखेरेक सुम्यान तिचें मागणें आयकलें. सुमी म्हणालो, व्हड तो तुजो भावार्थ बाये आनी तुका तुज्या अपेक्षे प्रमाणे जाम तक्षण तिची दू बरी जाली. देखून आमी भावार्थ सांडचो न्हय, धैर्य सांडचे न्हय, भावार्थान धैर्य सांडिनासतना निरंतरी कळनासतना मागया. प्रत्येक तरान आमी हे प्रोग्राम कार्यक्रम पळोवन आसा दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणें आमच्या कुटुंबांनी मागणें आमी आसा करया. कुटुंबान मागणें उणें जालां तर आमी मागणें सुरू करया, भरती करया. आमची कुटुंबां मागण्याची भावार्थाची आमी करया, सुम्या ते आमी बांदून हाडया आनी अशें मागण्या मुखान सुम्या मुखान आमची कुटुंबां पवित्र करया. ताचो दैवीक स्पर्श आमकां आमच्या कुटुंबांक आमच्या घरांक आमच्या रिका घरसांक आमच्या जाग्याक आमचें म्हणलें जें कितें आसा ताचें तें वळोवन दी म्हणून आमी मागया. सुमी आमकां आनी तुमकां प्रत्येक तरान आशिर्वादीत करूं. आमेन. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता. दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता. दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता. दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया जीवन तू आमकां भरता.
स्पर्शा सा तुझा त्या उतरान दैविक स्पर्शा सा तुझा त्या शब्दान दैविक स्पर्शा सा आमच्या मगण्यात दैविक स्पर्शा सा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमका मेळता पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमका मेळता तुझे थंय दैवी स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवी स्पर्श दैवी स्पर्श दैवी स्पर्श तुझो सोमिया